हांव मेलेनी डिसोजा फ्रॉम सावंतवाडी. माझ्या चेडवासाठी चेडवान म्हज्या टेस्टमनी दिता चेडवासाठी, कित्याक लागून तर ते 11वी सावन तेणी कॉलेज सोडलेलें आनी ते शिकोवंक तयारूच नासले फुडें. हांवें ताका खूब वर्सां 2-4 वर्सां तरी ताका खूब ट्राय केलें, समजोंक लागली की फुडें कॉलेज कर, बिलकूल तयार ना, रेडीच जायना जालें. मागीर हांवें देवाचेर सोडलें, देवा तुका जाय तशें कर. मागीर हांवें ताका जुलयान रिट्रिकाक हांगा हाडलें. तेन्ना मागीर ते जेन्ना आमी घरा गेल्या तेन्ना दुसऱ्याच दिसा रोखडें ते तयार जाले की हांव कॉलेजान एडमिशन घेता. हें म्हाका एक जालें. सेकेंड हांव ताका कामाक पासून ते 4 वर्सां घरान आसले, ते जॉब करूंक तयार नासले. ताका ब्युटी पार्लर केला, टेलरींग केला, तरी पासून ते रेडी नासलेले काम करपाक. मागीर ऑगस्टान हांव परतून येयलें हांगासर. तेन्ना आतां ते हांगा गेल्या उपरांत ते परतून तयार जाले हांव काम करता म्हणून. आनी ते आतां कामाक लागले. हांव खूब हॅप्पी आस ब्रदर की हांव इतलीं वर्सां ताका ट्राय करा आसली, कामाक वच, कॉलेज कर, ते करूंकूच तयार नासले. पूण गेल्या म्हणान 28 तारखेक ते 29 तारखेर ते रेडी जाले आनी कामार स्टार्ट जाले. 1 म्हयनो जालो, फाल्यां ताका 1 म्हयनो जातलो. हांव ताका लागून ब्रदर तुका खूब म्हाका कांयच उलोवंकूच जायना म्हाका, कित्याक तर हांव खूब हॅप्पी आसा. प्रेज द लॉर्ड आनी थँक्स. Hallelujah. Praise the Lord.